आनी पिडेक वरवीं ताचेर आयलोले कोश्ट त्रास तांणी मोगान सोसून बापाचें बळ आनी शक्ती तांकां ह्या मिसा बलिदानान मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे पासत आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदांच वारमुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां साशणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकलूत कर, सोमया काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. सोमया काकलूत कर, सोमया काकलूत कर. मोहिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी. सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया, सरपदवेदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा. सोमया देवा देवाचे शिडये तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेश्वरा पवित्र कुटुंबाची देख घेवंक तुवें आमकां फावो केली. ताजे सारकी आमी कुटुंबाचे सुगूण वाडोवन आनी प्रिती मोगाचो संबंद सांबाळून सर्गी तुज्या घराच्या संतोशांत साशणाचें इनाम भोगूंक पावशें कर. हें आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुत्रा जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
जी येता राजवट चलोयता शासनाच्या शासनान. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. एका दर्शनान सर्वेस्पराचें उतर अब्राहमाक कळीत जालें. अब्राहम, भियो नाका, हांव तुजो दाल, तुका व्हडलें इनाम मेळटलें. अब्राहमान जाबाब दिलो, म्हज्या देवा, तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय? म्हाका भुरगें बाळ कांय ना. दमास्काचो पूत एलिजार म्हजो दायजी जातलो. उपरांत अब्राहमान म्हणलें, पळय, तुवें म्हाका कांयच दिवंक नाय. म्हज्या घराण्यांतलो एक सेवक म्हजो दायजी जातलो. उपरांत सर्वेस्परान म्हणलें, तो तुजो दायजी जावचो ना, पूण तुज्याच रोगता मांसाचो जल्मतलो तो तुजो दायजी जातलो. उपरांत सर्वेस्परान अब्राहमाक भायर व्हेलो आनी म्हणलें, वयर सर्गार दोळे मार आनी तुजे लागीं घोडटा जाल्यार तीं सगळीं नखेत्रां मेज. त्या फुडें उलोवन म्हणलें, हेच परी तुजी संसद जातली. अब्राहमान सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवलो आनी देखून सर्वेस्परान ताका प्रमाणीक केलो. आपल्या उतरा प्रमाणें सर्वेस्परान साराक बरेंपण दाखयलें आनी तिका बसायलेलें तें ताणें केलें. म्हणटच सारा गर्भेस जाली आनी देवान बसायलेल्या वेळार तिचे थान अब्राहमाक ताचे उत्तर पिरायेक एक भुरगो जालो. आपणाक जल्मलेल्या पुताक सारान जल्म दिल्या पुताक अब्राहमान इजाक म्हूण नांव दिलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जाबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. म्हणुया, सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराक वाखणात, ताचें नांव परगट करात. पोरजां मोदें ताचीं कर्तुत्वां गाजोयात. ताका तुमी गितां गायतात, किनारेचेर ताची स्तुती करात. ताचें उत्सर्यांची सगळे कडेन किर्ती गायात. जाबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. ताचें पवित्र नांव अभिमान भोगता. सर्वेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश भरीत जावं. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचें मुखामळ सोदीत रावात. जाबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. ताणें केल्लीं चोरयां विस्मितांचो ताच्या तोंडांतल्यान निवाड्यांचो उगडास दवरात. ताच्या चाकराक अब्राहमाक पुतां दुवांक ताणें विंचून काडलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यानू तोच सर्वेस्पर आमचो देव. जाबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. ओजार पिणकांक दिल्ल्या उतराचो आपल्या कोराराचो सर्वेस्पर सदांकाल उगडास आसा. ताणें अब्राहमाक कोडें कोबलात केली. इजाकाक सुपूत घेवन भास दिल्ली तीच. जाबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. हेब्रेवांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनू, भावार्थाक लागून अब्राम दायज कशें आपणाक मेळचो आसलो त्या गांवांत वचून देवाच्या उतराक घालतो जालो आनी खंय वेता तें नकळो जावनूय तो वाटेक लागलो.
भावार्थाक लागून उत्तर पिरायेर पावलोली आब्रामांची बायल सारा आवय जावंक पावली, कित्याक देव आपली बासावणी पाळटलो म्हूण तिणें विस्वास दवरलो. हेच खातीर मरणाक लागीं पावलेल्या ह्या एकाच मनशाक थावन मळबावेलीं नखेत्रां पोरी आनी मेजूंक जाय नासलेल्या वेळेचे रेवेक कोणया पोरी सोंसत उत्पन्न जाली. भावार्थाक लागून अब्रामाक देवान ताची परिक्षा केली तेन्ना इजाकाक ओंपून दिलो. देवान ताका बासावण्यो केल्यात आसतना आनी तुजें नांव चलयतली सोंसत इजाका वरवीं तुका उत्पन्न जातली अशें ताका देवान सांगून दवरलेलें आसतना तो आपल्या एकल्याच पुताक ओंपून दिवंक कबूल जालो. मेल्ल्यांक लेगून देव जिवंत करूंक शकता म्हूण अब्रामाक विस्वास आसलो आनी खरेंच म्हटल्यार इजाकाक मेलेल्यांतलो कसो ताणें परत घेतलो. देवाचें उतर हें देवाचे ओडपकार. उद्गार. Zoi sorbes porak, zoi zoi. Zoi sorbes porak, zoi zoi. Zoi sorbes porak, zoi sorbes porak. Zoi sorbes porak, zoi zoi. जायते फावटी वेगवेगळे तरेन मागान प्रवाद्यां वरवीं देव आमच्या पुर्वजां कडेन उलयलो, पूण शेवटाच्या दिसांनी ह्या आमच्या काळार आपल्या पुता वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो. Zoi sorbes porak, zoi zoi. Zoi sorbes porak, zoi zoi. Zoi sorbes porak, zoi sorbes porak. Zoi sorbes porak, zoi zoi. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. मोइजेसाच्या शास्त्रा प्रमाणे मोरयेची शुद्धी करचे दीस बोल्ले तेन्ना जेजूक देवाक भेटोवचे पासत ताका जेरुजाल्याक व्हेलो आनी देवाचे सुमूर्ती प्रमाणे करचें आसलें तितलेंय केल्या उपरांत ती गालिल्यांत आपल्या नाजारेत नगरांत परत गेली. भुरगो जाणवायेन भरून गोठायेन वाडोवन बेतालो आनी देवाची मोजत ताचेर आसली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. भावानो आनी भयणीनो, जेजू जल्मल्या उपरांत ताजे आवय बापूय ताका देव मंदिरांत व्हरतात. म्हणटच हें ताचें पयलें पैण बेतलेहॅम ह्या शारांतलें ती वेतात जेरुजाल्याक. पयलें भायर सरप तांचें. आनीक भायर सरल्यान जाल्यार आमकां शुभ वर्तमान सांगिना. म्हणून ती वेतात देव मंदिरांत वेतात. आनी देव मंदिरांत वेची गरज आसली तांकां. देव मंदिरांत वचपाची गरज नासलेली. ह्यो सगळ्यो रिती थोड्यो आसात पळय त्यो घरा पाळूंक जाताल्यो. मोरयेची शुद्धी जुदेवां प्रमाणे तांच्या आचारा प्रमाणे जेन्ना एक आवय एका भुरग्याक जल्म दिता तेन्ना आवय अशुद्ध जाता, ती मेडी जाता. थोडेशे दीस आनी उपरांत
आपली शुद्धी आपूण नितळ जावचे पासत दोनया देवाक कितेंय भेटोवंक जाय आसलेलें, कितेंय भेटोवंक जाय आसलेलें. ती भेट घेवन देव मंदिरांत वेची गरज नासलेली. कित्याक निकतीच ती प्रसूत जाल्या, ल्हानूच भुरगीं आसा आनी त्या भुरग्याक घेवन खंय वयतली इतली पयस. आनी तें देव मंदिर एकूच, हांगासर थान बेलगांवां, हांगासर थान महाराष्ट्रांत आनी खंय पयस वतले कशें म्हणून घरा करूंक जाताली. दुसरी रीत आसलेली, पयलो भुरगो जाता तो देवाक भेटोवपाचो आनी देवाक भेटयता म्हूण दाखोवंक तशीच ताच्या नांवान देवाक एक भेट करपाची. आनी हें घरांत हांव करूंक जाता. देव मंदिरांत वेची गरजच नासली. म्हणटूच तरी पूण तागेवन जुजे आनी मोरी शास्त्र सांगतालें त्यावन कोत्ता. पूण ती उदार मोनाची मनशां ती तितलेंच थंय ती लागींच आसलेली न्ही थंयसर. म्हाका दिसता तो त्या दीस पर्यंत ती बेतलेहेमूच आसूंक जाय. आनी बेतलेहेम जेरुजाल्याक थावन चड पयस न्हय, हांगासरच्यान काणकोणां कडेन जायत. त्यो व्हडल्यो वाटो त्यो म्हणून तशें पूण ती वेतात. मोरयेची शुद्धी कोत्तात, मोरये शुद्ध जावचे पासत भेट देवाक करता आनी बाळका जेजूक देवाक भेटयता. आनी बाळका जेजूक भेटयल्या उपरांत दोनया देवाक भेट केल्या उपरांत ताजी ती परत येतात, आपल्या घरांत येतात. गालिलेयाक ते लांब दीक वाटती, ल्हान न्हय ती गोड्यार बाळ्यार बसून वचोंक जाय आसलेली, गाडवाचेर पूण बेश्टी चलोंक जायनासलेली. ती येतात आनी बरोबर बाळोक जेजूय आसा. पूण घरान हाडलो म्हणटच, आपल्या घरान हाडलो म्हणटच जायत्यो रिती आसलेल्यो थंय. आमचे मदें आसा पळय ते भशेन भुरगे पयले फावटी हाडटात पळय तेन्ना घरा रिती करतात, धूप घालतात, हें करतात तें करतात, रोजार करतात, ते भशेन ताका हाडलो. आनी शुभ वर्तमान आमकां सांगता, भुरगो जाणवायेन भरून गोठायेन वाडत वेतालो. भुरगो वाडटालो, हेरां भुरगीं वाडटालीं पळय ते भशेन, कसलीच ओंतोर ना. आनी एका भुरग्याक वाडोवंक आवय बापूय पळय त्रास घेता, तसलेच त्रास भाग्यवंत मोरयेक आनी जुजेक पडले. तसलेच दुबावच ना. ताका चलोवंक शिकोवंक जाय आसलेलो, ती चलोवंक शिकयताली. उलोवंक शिकोवंक जाय आसलेलो, ती उलोवंक शिकयताली. वाचूंक बरोवंक शिकोवंक जाय आसलेली, जुजे ताका वाचूंक बरोवंक शिकयतालो. मागीर ताका रोजार करूंक शिकोवंक जाय आसलेलो. सगळें हेरां भुरग्यांक शिकोवंक जाय आसलेलें हें ताचो आवय बापूय ताका शिकयतात आनी हे भशेन ताका ल्हान व्हड करतात. ताका जेवंक खावंक दितालीं, ताका तेल काडटालीं, गोठायेन वाडोन वेतालो. हें काम आवय बापायचें हें करूंक जाय आनी तें ताणीं केलें. आनी जाणवायेन बरोवन दिसाचे दिसा तो जाणवायेन बगतालो. शिकपाचे नदरेन येर नदरेन देश जाणवाय आसलेलीच तांच्यो मुडण्यो, तांच्यो ओपारी कशे तरेन जाणट्यांक वागोवंक जाय हें सगलें हातूंत तो वाडत वेतालो. दिसाचे दिसा तो वाडत वेतालो. आनी मागीर सांगता देवाची मुजत खंय ताजेर आसलेली. देवाची मुजत म्हणजे देव कृपा.
देव कृपा ताचेर आसलेली. ही देव कृपा येरा भाशेन कसलीच अवतरना. मागीर सामकी परजोडीत गोमता देव कृपा जेन्ना तो आपलें उक्तें जिवीत सुरू करता तेन्ना की गोमता सामकें. आनी सामकें परिपूर्ण गोमता खुर्सार थावन मरून जिवंत जाला पळय तेन्ना. आदी ना. म्हणून पळयात आवय बापायचे कायदे पळय ते भुरग्याक वाडोवंक, घोटायेन वाडोवंक, देवकृपेन वाडोवंक, रिती रोविसेन वाडोवंक. आनी हे सगळे कायदे ह्या दोगांयनी केले. कित्याक हे कायदे आवय बापायचे. आनी हे कुटूंब आमकां देख दिता. जशे परी जुजे आनी मोरी देवा सोबें उदार जालीत, शास्त्र सांगतालें त्यावन तांणी केलें. हे भशेन आमी दोनूय देवा सोबें उदार जावया. कायदो आसा म्हूण तेन्नाच मिसाक येवपाची. कायदो आसा म्हूण आनी कितें करपाचें इतलेंच न्हय. देव आमचे सोबें कितलो उदार. आमी देवा सोबें कायदो आसा त्यावन अदीक करपाचें हें आमकां जुजे आनी मोरी शिकयता. दुसरे तरेन ती शिकयतात आपल्या भुरग्याचो सांबाळ करूंक. आपल्या भुरग्याचो सांबाळ करूंक आवय बापायन आपल्या भुरग्याचो सांबाळ करूंक जाय आनी तांकां देवाच्या मोगान आनी भिरांतीन वाडोवंक जाय. हें आदीं करीत, आतां तें करूंक जाय. आनी जर तर आमी वर्साच्या वर्सा ही परब करता कुटुंबाची, हेंच आमच्या आवय बापायच्या मनांत पोंचोवंक. भुरगीं तुमची, तुमी तांकां जल्माक हाडल्यांत आनी तुमकां कायदो आसा तांकां देवाच्या मोगान, जाणवायेन, मोजतीन वाडोवंक आनी चलोवंक. ही कृपा आयच्या दिसा ह्याच पवित्र गोराब्या कडेन आमी मागुया. उबी रावया आनी आमचो बाबार्थ आमी उच्चारुया. सत मानता देवा, सरपदवीदार बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी समावलो, आंकवार मरे तांय जल्मलो, पस पिलाताकाल ताणें कोचुसले, ताका खुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सरपदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय ताण जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुजती करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकचार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, साश्टांचें जिवीत. आमेन. बाबानो आनी भयणीनो, पवित्र गोराब्याक आमचो नमुनो कसो दवरून आमी दोनूय देवा मुखार आमची प्रार्थना आमी घालुया. आमचो जबाब जातलो, तुज्या लागीं मागता बापा आयक आमकां. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी पोरजेची सेवा करतना पिडेंत आसलेल्यांक भेट करून आनी ताच्या कश्टांनी पर्यान देवाचेर तांचो भावार्थ थीर सांबाळूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. तुज्या लागीं मागता बापा आयक आमकां. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी अदीक करून भलायकी मंत्री फंड फॉर द सीक सुरू करून पिडेस्तांक तांची वखदां वेळार पावोवंक तोकोस घेवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. तुजे लागीं मागता बापा आयक आमकां. पिडेंत आसलेल्या भावा भयणांक आपल्या कश्टां वेळार निराशी जायना जावंक पूण आपले कश्ट एक सोडवणेचे हातयार करूंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब तुजे लागीं मागता बापा आयक आमकां. पिडेंत आसलेल्या भावा भयणांची सेवा करतल्यांनी मोगान आपलो वावर करून आपल्या बऱ्या उतरां
आनी वागणुकेंतल्यान तांकां तांचे कश्ट लो करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. तुजे लागीं मागता बापा, आयक आमकां. सर्वेश्वरा, तुजे मुखार घालात ती आमी प्रार्थना विश्वासान ती आमी केल्यांत. तुजे कृपेन आनी मजतीन ती शांती पावय. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. गायनाचो अंक C42 पेज 46. उतर म्हज्या देवाचे काळजान कोचून दवरता, ओरपोन म्हज्या जिवाचे बापाक भक्तीन उबारता. उतर म्हज्या देवाचे म्हाका जागयता हालयता, ओरपोन म्हज्या जिवाचे बापाक वाकंटा विनयता. उतर म्हज्या देवाचे क्रिस्ती कुटुंब नोसोता, ओरपोन म्हज्या जिवाचे ही नोसोनी थिरायता. म्हजे भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या अदावाक सरेस्पोर मानून घेवं. सर्वेश्वरा, हो फारीकपणाचो यत्न आमी तुका समर्पिता आनी देवाच्या अंकवार मयेचे आनी भाग्योन जुजाचे विनवणेन आमची कुटुंबां तुज्या मोगांत आनी शांतीन थीर दवर म्हूण आमी खालतेपणी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व कार्यान सर्व थांय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमचीं काळजां. देखून आतां देवदूतां बरोबर सर्गीच्या सर्व दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सरेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय, सरेस्पोराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मोड सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिरवासून तो मोडलो, आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी.
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमच्या पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें बरवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. चवथो जबाब दिवन आमी बाबार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जिवंत जाला, जालो, जेजू जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो भोगतीपणी आमी उगडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडन रगत सेफतेल्या आमा सोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन आमी मागता. सर्वेश्वरा केपें तुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या पाप सायबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्म सायबा, सगळे यादनेकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबां बडींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मोरये देवाची माये सांगाती बागयोन धरून उतां आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर साशणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुत्रा वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवीदार बापा, सर्वांदन आनी वैभव तुका साशणांच्या साशणां. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताळीन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्त जेण्यांक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतले वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. स्वाम जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्यान दवरतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हूण शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे खोशये प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येताय आनी रात चलयताय साशणांच्या साशणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक पयल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. सर्वेश्वरा, ह्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं तूं आमकां नवी घोटाय दिताय. पवित्र कुटुंबाची देख सदां आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ह्या जिविताचे त्रास आनी कोश्ट सोंपल्या उपरांत साश्णांक ताचो सांगात जोडूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ते शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. Ekatsundian amkavato Torikus kuhudami salya Jesu chikuhudami sogli Jesu mostok ami sante Jesu chikuhudami sogli Jesu mostok kami sande, ekut spivo soglia kamka. Jesu anta aple roko, eka jivan amka borta. Priti mogan kalzat zorta. Eka jivanam kaputa Priti mogan kalza zota. Visvasato dis, visvasato dis, visvasato dis udelo. Borvashato kal, borvashato kal, borvashato kal prokaslo. Zulmutu to amco visvas, disnetuce amco prokas. Zulmutu amco visvas, disnetuce amco prokas. Amcha molbar, amcha molbar, amcha molbar novotara. Vada kocha, vada kocha podzungara. Amche zorik nove judo, tan bagochak Jesu balo. Amche zorik nove judo, tan bagochak Jesu balo. ओतमी कुमन्याचे मागणे मोज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत मोज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिलो कोटसरू केदीच म्हाका निर्मिनाका. आमेन.